आयच्या ह्या रोसाच्या सुमयार तुमकां एक संदी मेवली तुमचें संगीत लोकां मुखार मांडूंक. तर अशी पद्दतीची संदी तुमकां केन्ना तरी मेवता आसतली आनी तुमी कसलें संगीत वाजयतात? जरूर आमकां मेळ्ळें हे आदीं आनी चडशे आमी सकाळचें आल्वराद म्हणटा पळय ती तें वाजयतात आमी. पूण हालींच आमकां थोडीं वर्सां फाटीं अशें सालसेत त्या वाठारांत आमकां थोड्यान आमकां आमंत्रण केलें वाजोवपाक वो रोस वाजोवपाक. तर आमी उमेदीन तें वाजयलें आनी लोकांक खूब मानलें तें. म्हाका दिसता आमचें जें आदलें ट्रेडिशन आसलें तातूंत हें ब्रास बँडा उदेशी आनीक थोडी भर पडल्या आनीक ही जी संस्कृती आमच्या आयची नवी संस्कृती म्हणूं येता. कारण हें खूब आदीं घडटालें पूण आदीं मदलो थोडो काळ तें कांयच दिसना. तरी आसतना हें अशेंच चालू उरचें अशें तुमकांय दिसता आसतलें? पळय जे लोकांक जाय ते आमी दिवपाक आमकां चड उमेद. चड आमी जें तांकां खुशालकाय भोगता न्हू आमी वाजोवन तर आमी तांकां बरे भाशेन तांकां खुशाल करपाक आमी वावुरता. आतां सांगचें म्हणल्यार आमचे जाणटे लोक सगळे म्युजिशन आसले ते आदीं वावर करताले खूब. ते मदेंच मागीर ब्रेक जालो कहो थोडे शिकोना जाले. पूण आतां परतें चालू जालां. जे आतां आमचे ल्हान ल्हान भुरगे सगळे शिंगता आनी म्हाका दिसता तेणी तें चालू दवरूंक जाय. आमचो आदल्याचो वावर आहा तो चालू दवरूंक जाय. हो जावन आमचो एव्हरेस्ट पिंटो दिवाडेचे गांवचो. हांव पुलीस आजावेद फ्रॉम मेसेस, मानियल कायेदो फ्रॉम नेवरा, रोजारियो फेर्नांडीस फ्रॉम कलांगूट एंड आदिलिनो पेरेरा फ्रॉम नेवरा. हे आमी सगळे एकठांय जावन एक ग्रूप कहो आमचो केलेलो आहा आनी आमी कोणाच्या फंक्शनाक कसले सोबयता. अशे पद्दतीन एक रोस लावपाची कार्यावळ करप हाका काळजा मनाची खूब आदींतल्यान तयारी करची पडटा. आनीक जेन्ना ही तयारी बरे भाशेन जाता तेन्ना सगलो एरेंजमेंट वेर्नाथ सान आमचे वेर्स म्हणपी लोक, जे नाचपी, जे घुमटां वाजोवपी, तेच बरोबर ब्रास बँड हांकां एरेंज करप हें सगळें खूब आदीं तयारी केल्या उपरांत आयज तें फळादीक जालें. म्हजे बरोबर आसा टोनी गोन्साल्वीस, आयचो जो न्हवरो आसा जाका रोस लायला ताचो बापूय, आनी ताची येवजण की आमची जी परंपरा आसा ती टिकून दवरपाची गरज आसा. जायते फावटी जायते कडेन तो आपली धांव मारून मायभाशेच्या मोगा पासत वेता आनीक जायत्या जाणांक आदार दिता. तर ही येवजण तुज्या मनांत कशी आयली? वेल हांवें चिंतलो म्हजो एक चेडो गोंयांत वचून ताका आमचे गोंयचे परंपरा करतलो म्हूण, तेच परी तियात्रूय जाता तेच भाशेन रोसी करतलो म्हूण. तर हांवें चिंतलें आमचे घुमटां वाजयता, ब्रास बँड वाजयता तेच भाशेन हांव करतलो म्हूण हांवें तें चिंतलेलें. तें आयज म्हजें फळ पुराय जालें. खरेंच आयचो जो जी कार्यावळ आसा जे पद्दतीन सगळे लोक मिसळ जाले आनी ह्या दिवाडे गांवांत म्हाका दिसता हें पयलींच फावट जालां काय? केलां आसतलें, म्हाका इतली येना. हांव गेलां जायते रोसाक पूण हें हांवें पळोवंक ना. दिवाडे केलां, भायरूय गेलां, पळोवंक ना. पूण हांवें म्हणलें हांवें करया चल आमची परंपरा दवरया चालूच ही. खरेंच तुका काळजा मनान देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय देव बरें करूं. This is our Goan tradition. Yeah, How you feel? it's very nice to feel very like purified. And your happiness regarding this marriage? Yeah, it's very nice. I came here for the groom's sister wedding as well, and it was very nice as well. Yeah. It's emotional.
म्हाणो म्हणटाले आनी रोस लायताले ना घेवन मागीर तिणी आतां घाण गेलां ते भाशेन ना घेताले मोकल्याचो माय पाय मागीर तेजी बाब फॅमिली हे ना घेवन ही सिस्टम आहा रोसाची आहा पूण आनी भेणाचें नासलें फस्ट टायम भेण आनी हो पळय आतां तुमी घुमट तें हाडलां फस्ट पूण बेश्टी मांडो म्हणटाले घुमट घेवन हातूंतल्यान तुमी खुशाल जाले नो आय एम वेरी हॅप्पी दीस ट्रेडिशन हॅव टू कीप ऑन one of our friend, he's from London, he's in Goa, and he's enjoying this event. So how you feel our Goan tradition? Well, it's different than the Catholic tradition. Well, it's Catholic things, but in our country we have different ways to do it, and we don't have the coconut milk or the dancing with the jams or whatever. As the people here, they're preparing 2 days before the wedding and everything, and it was really, really nice. It was a great excuse to come into India and to enjoy India and the wedding as well. Yeah, very nice. It's very nice. It's very nice. It's really, really nice to be here with all of you. सर आयच्या ह्या रोसाच्या सुमयार तुमी हाजीर आसात आनीक पारंपारीक पद्दतीन टोणींग गोसालविसान हें ट्रेडिशन ही आमची संस्कृती टिकून दवरपा खातीर आपलो हातभार लायला तर तुमची खुशालकाय तुमकां कितें दिसता आमी सगळे एकदम खुशाल आनी अशीच परंपरा आमी दवरपाक जाय आदल्यांनी केल्ली ती परंपरा दवरपाक जाय कित्याक ही एक आमकां एक हें मेवता की सगळे एकठांय जावपाक सोयरे शेजारी फ्रेंड्स सगळे मेवता आनी एक आमचें बॉन्डिंग वाडटा खरेंच तुका अशे पद्दतीन आनिकूय जांच्या लागीं घडटा ताणें अशे पद्दतीन रोस करचो अशें तुमकां दिसता करपाकूच जाय आनी आमचे गांवच्या लोकांनी ती आदली परंपरा ती कांतारां म्हणून करपाक जाय हांव जाणू आमची माय हाल्ली ती पासून ही अशीं कांतारां म्हणटाली आनी रोसाच्या समयार कांतारां म्हणून बरें दिसतालें पूण आतां इल्ली इल्ली आतांचीं भुरगीं तें आदलें विसरल्यां आनी तांच्या लागीं ती कांतारां म्हणपाक जायना ताका लागून आयज टोणीन बाबान स्पेशल हो पोंगड हाडून आयज बरें केलां हय म्हणटच आयच्या ह्या आमच्या कार्यावळी उद्देशी जी तरणाटीं आसात तांचेर थोडो भोव उजवाड पडटलो जरी तर ती ही कार्यावळ पळयतात जाल्यार तांकांय दिसतलें की आपल्याय काजाराक अशेच पद्दतीन हे वेर्स म्हणून अशेच पद्दतीन संगीत वाजोवन आपलें काजार जावचें येस येस करेक्ट मुंडा दामना बेडेकार पूर्वजांचे वावरकार वर्गामी वायकार वडबितीची सगळ्या गोड नाव दिले तराचे
Donde pica ma partu, isprimotante. Mangato putate, dolo tu duante, gobino anao tuje. Como que ingle do chibi la kota, ada babo tuje siripeta. Bakara tolia makeri ne tota, gochayo no tiani tota. Dago bakara tolia makeri ne tota, gochayo no tiani. Jai Jai Maka Jai Jai Maringi Maringi Wakara Maka Jai Mada Popora Yongi Lavara खरेंच कशे पद्दतीन ही रोसाची समोरमणी फुडें वतात हें तुमी पळयलां खरेंच ही सगळी कार्यावळ पळयल्या उपरांत ही सगळी कांतारां आयकल्या उपरांत अशें दिसलें की अशे पद्दतीचे रोस आमच्या गोंयांत गोंयभर जायत रावचे इतल्यानूच आयची मडगांव मतें कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं पळयत रावात प्रुडंट मिडिया